एवरीवन. आयज आमी हांगासर आसा आसगांव बादे हांगासर. आयज हांगासर आमच्या रोडाचें हॉट मिक्सिंग आसा आयस फॅक्टरी टील सेंट एंथनी चर्च पर्यंत. त्या खातीर आयज हांगासर उपस्थित आसा शिवोले मतदारसंघाची MLA मॅडम डिलायला रोबो. तांकां हांव वेलकम करता. तशेंच आसगांव पंचायतीचे वॉर्ड मेंबर हांगासर प्रेजेंट आसा तांकां वेलकम करता. तशेंच मान्य पंचायतीचे सरपंच संदेश हडफडकर ते सुद्दां हांगासर आसा तांकांय वेलकम करता. तशेंच मान्य पंचायतीचे वॉर्ड मेंबर सुद्दां हांगासर प्रेजेंट आसा तांकां वेलकम करता. तशेंच हांगासर मान्य पंचायतीचे विलेजर्स तशेंच आसगांव पंचायतीचे विलेजर्स आसा तांकां वेलकम करता. तशेंच आमच्या मदीं आसा हांगासर कॉन्ट्रॅक्टर तांकां हांव वेलकम करता. आयज खूब बरें दिसता की आमचो हांगासर आसगांव हांगासरलो रोड जाता म्हणून. लास्ट टायम मॅडम येयल्ली तेन्ना इन्स्पेक्शन करपाक येयल्ले तेन्ना तांकां सांगलेलें आमच्या हांगासर स्वामीची पालखी आसा ताका लागून आमकां बेगीनच्या बेगीन हो रोड करा म्हणून. त्या निमतान मॅडम हो बेगीनच्या बेगीन रोड फॉलोअप करून केला बद्दल तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. त्रास हे जालेच खूब सगळ्यांक पूण हेजो रिजल्ट सुद्दां आमकां एक बरोच मेळटलो म्हणून अशी आशा बाळगता. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज इतले खोशी दिसता आमकां की मॅडम येवन 2.5 वर्सां जालीं आनी ह्या 2.5 वर्सांक जी मॅडमीन आमची गांवची शिवोले गांवची पळय सुदारणा केल्या ती सारकी जोखण्या सारकी. ज्या जाग्यार 20 वर्सां सुद्दां निवडून येयल्ले मनशान कितेंच करूंक नासलें त्या जाग्यार 2.5 वर्सां भितर आमचे हे रोड हे ती सगळीं कामां आमची वेवस्थीत जाता. तेन्ना तांकां थँक्यू म्हणटा हांव. कित्याक जी कामां कोणीनूच करूंक नासली न्हू ती मॅडमीन ह्या येवन आमची कामां सगळीं करून दिली. हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या बाद्यांचे आनी वाडयेच्या लोकांचे. कारण चड सफर जाल्ले ते लोक. हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमची आतां वाडये काम सुरू आहा. आमची फॅर्मिना मॅडम वॉर्ड मेंबर तेणीन रोड वायंडिंगेचें काम केलां. जाता थंय ती रुनाय करता विथ द हेल्प ऑफ मॅडम. आनी हांव तुमकां सगळ्यांक आनी एकदां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हो रोड तुम्ही खूप पाशियस काढले. देव बरें करूं. सांगला त्या प्रमाणे ह्या वाड्यान आख्याच आमच्या शिवोली सेंट एंटनी चर्च अप टू बंदीर वाडो आमी एके वाटेन अंडरग्राउंड केबलिंग केल्लें आनी एके वाटेन वॉटर पायपलायन घातलेली. ताका लागून आख्खो रस्तो आय थिंक मोर दॅन 6 months आहलोलो. आय मीन रस्तो धाकटुलोच तो. सो आख्खो फोडलेलो आहलो आनी धुल्लो सगळ्या लोकांक कितलो जालो लोकांक खबर आहा. पूण हे आमकां काय ते पायपलायन वयल्यान हाडूंक जायना. इट हॅज टू गो अंडरग्राउंड. पूण हे थोडे म्हयने सोसून तुमकां आतां सगळे आख्खे आमच्या वाडी साकून बंदीर वाडोत ऑलमोस्ट 24 hours उदक येता. सारकें म्हाजें. सो हे मातशें सोसूंक पडलें पूण दीस वॉज रिक्वायर्ड फॉर लॉंग टर्म. आनी हांव रियली देव बरें करूं म्हणटा आमच्या JE आमचो ऑफ रोड डिपार्टमेंट PWD रोड तेणी आमकां सदांच साथ दितात. आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आहा बाब इब्राहीम ऑफ दीस रोड. सो ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचो चीफ मिनिस्टर हू इज द डिपार्टमेंट हेड ऑफ PWD रोड्स तो हेच आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे JE दीस रात आमी जितले जाता ते इलेक्ट्रिसिटी पोलूय हांगा शिफ्ट केल्ले आहा के वाडीर. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे वॉटर डिपार्टमेंट तेय आहले. सो सगळे डिपार्टमेंटांनी मेळोन पंचायतीचो हांगा सदांच आमकां हेल्प आहलो. स्थानीक वॉर्ड मेंबर तुमचे स्थानीक लोक हांगासरले. सो सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. दीस रोड इज ऑलमोस्ट 3 kilometers लॉंग आनी स्वामीची पालखी येवपाची आहा. डेट 22nd. सो ताका लागून मातशें बेग्यानूय जालो आनी एक कोट पयलो घालतली आमी आनी मागीर दुसरो कोट. सो थँक्यू एवरीवन फॉर युअर कायंड कोऑपरेशन एंड युअर पेशन्स फॉर सो मेनी days and months. So God bless you all. Have a wonderful day ahead. हे आमचे रोड फ्रॉम सेंट एंटनी चर्च टू बॉर्डर ऑफ बादें तिने हे फायली मूव करून हाडले आनी तिने खूब तोकेस घेतलो. आनी ड्यू टू केबल ड्यू टू पायपलायन बादें एंड वाडी
लोकांकूय आमच्या त्रास जाले पूण तेणे समजून घेतले तांकांय बी हांव चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचो सिकेर PWDचो जेन्ना एक क्रॉस ड्रेन आसली तेन्ना एक ऑर्डर कलेक्टराची कॅन्सील करून दुसरी हाडली कित्याक आनी आमकां 4 दीस रोड बंद करचो पडलो. ताका भितर ताका सिकेराक ताकाय चड देव बरें करूं म्हणटा.